आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं मोनाली प्रभू तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता। गोंय वैजकीय महाविद्यालय आनी राज्यांतल्या हेर हॉस्पिटलांतल्या बायल दोतोरांच्यो समस्या सोडोवपा खातीर स्वतंत्र बायल दोतोरांची नेमणूक करपाची घोशणा भलायकी मंत्री विश्वजीत राणे हांणी केल्या। तशेंच रेजिडेन्सी दोतोरां खातीर दोतोरांची नेमणूक जातली। घोमेको वाठारांतल्या सुरक्षे संबंदीत गोंय एसोसिएशन ऑफ रेजिडेंट दोतोर म्हळ्यार गार्ड संघटनेच्यो सगळ्यो मागण्यो पुराय करतले हे संबंदी मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे सयत मंत्रिमंडळ बसकेन चर्चा करतले अशें तांणी सांगलें। घोमेकोन निशेध करपी दोतोर गार्ड एसोसिएशनाच्या शिष्टमंडळान आपल्याक मेळून आपल्या मागण्यांचें निवेदन भेटयलें अशें राणे हांणी सांगलें। तातूंत मुखेलपणान सीसीटीव्ही कॅमेरा लावप, रातच्या वेळार उसरां मेरेन काम करपी दोतोरां खातीर स्वतंत्र सुरक्षा रक्षक नेमप, काळखांतल्या वाठारांनी दिवे लावप, दुयेंतीक मेळपाक येवपी लोकांक वेगळे पास दिवप, दोतोरांच्या कामाची म्हायती संगणकीय करप आदी मागण्यांचो तातूंत आस्पाव आसा। मुखेलमंत्र्यांक पत्र बरोवन हे विशीं कळयतले। तशेंच मंत्रिमंडळ बसकेंतूय सगळ्या मंत्र्यांनी हे विशीं चर्चा करप गरजेचें आसा अशें राणे हांणी सांगलें। भलायकी तशेंच महिला आनी बाल कल्याण मंत्री म्हणून बायलांची सुरक्षीतताय ही आपली जापसालदारकी आसा अशें तांणी म्हळें। तरणाटे साहित्यीक फेसबुकाचेर आपलें साहित्य घालतात। फेसबुकार लायक मेळटकच ते खूश जातात, पूण तातूंतल्यो चुको मान्य करपाक ते तयार नासतात। ह्या साहित्यकारांक तयार करपा खातीर मेळावे घेवन म्हालगड्यां कडल्यान मार्गदर्शन दिवप गरजेचें अशें साहित्य अकादमी पुरस्कार जैतिवंत साहित्यकार माया खरंगटे हांणी सांगलें। गोंय कोंकणी अकादमीन पणजे शणै गोंयबाब सभाघरांत 23वो कोंकणी राज्य मान्यताय दिसाचे कार्यावळींत मुखेल सोयऱ्यो म्हणून माया खरंगटे उलयताल्यो। ह्या दिसा निमतान 8वी ते 10वी मेरेनच्या विद्यार्थ्यां खातीर अखिल गोंय प्रश्नमाची सर्त घडोवन हाडली। गोंयचे भूगोल, कोंकणी इतिहास आनी संस्कृतीक दायज हे सर्तीचो विशय आशिल्ले। गोंय राज्यांतल्या सगळ्या आस्थापनांनी आपल्या नियमीत, तात्पुरते, कंत्राटी, एप्रेंटीस, प्रशिक्षणार्थी आनी हेर कर्मचारी नोकरदारांक अनुभव प्रमाणपत्र दिवपाचो आदेश गोंय सरकारान दिला। कर्मचारी नोकरदारांक अशें अनुभव प्रमाणपत्र आपल्या रोजगार विनिमय कार्डाक जोडपाक मेळटलें। खाजगी आस्थापनांनी काम करपी आनी सरकारी नोकरेन भरती जावपाक इत्सूक आशिल्ल्यांनी आपल्या रोजगार विनिमय कार्डाक अनुभव प्रमाणपत्र जोडिल्लें आसल्यार रोजगार विनिमय खात्याक अशा उमेदवारांची नांवां भौशीक सरकारी क्षेत्रांत अधिसूचीत जावपी पदां खातीर पुरस्कृत करपाक मेळटलीं। कर्मचारी भविष्य निर्वाह निधी संघटने EPFOन अंदू जूनान 19,29,000 निवळ वांगडी जोडल्यात। फाटल्या वर्साच्या त्याच म्हयन्याच्या तुळेन 7.86% वाड नोंद केल्या। वांगडीपणांतली ही वाड रोजगाराच्यो संदी वाडपा सयत जायत्या घटकां कडेन संबंदीत आसूं येता अशें कामगार आनी रोजगार मंत्रालयान सांगलां। अंदू जून म्हयन्यान सुमार 10,25,000 नव्या वांगड्यांची नोंदणी जाल्या अशें आंकडेवारींतल्यान दिसून येता। डेटाचो एक लक्षणीय पैलू म्हळ्यार 18 ते 25 वयोगटाचें वर्चस्व आसा, जें ह्या वर्सा जूनान जोडिल्ल्या एकूण नव्या सदस्यां पैकी लक्षणीय 59.14% आसा। पेरोल डेटा अधोरेखीत करता की अंदाजे 14.15 लाख सदस्य भायर सरले उपरांत EPFOन परत आस्पावीत जाले। देशाचे आदले प्रधानमंत्री सर्गेस्त राजीव गांधी हांचे जयंती दिसा निमतान काल सद्भावना दीस पाळ्ळो। पर्वरी सचिवालय प्रकल्पान घडोवन हाडिल्ल्या कार्यावळीन वित्त खात्याचे प्रधान सचिव डॉ. V. कांदवेलू हांणी सर्गेस्त राजीव गांधी हांच्या फोट्याक फुलां हार घालो आनी सचिवालयांतल्या कर्मचाऱ्यांक सद्भावना दिसाचो सोपूत दिलो। बलराम चॅरिटेबल ट्रस्टा वतीन 25 ऑगस्टाक काणकोणा रवींद्र भवनात रानभाजी महोत्सवाचें आयोजन केलां। ह्या महोत्सवाचें उक्तावण सकाळीं 9:30 वरांचेर जातलें। महोत्सवाचें उक्तावण मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांचे हस्तुकीं जातलें। आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो।